Welcome to Goa 365's news now. I am Anjali and these are the headlines. Kunkoli bus stand appears to be the next new white elephant. Buses found stopping outside the stand, disrupting traffic. Calls made for strict action. As tourist season peaks, Kalangut Panchayat aims to bring in a slew of traffic arrangements, including last-minute road widening works. Weather conditions to remain relatively dry until New Year's Eve. Minimum temperature begins dipping, now hovering at a chilly 20 degrees Celsius. And now for the news in detail. The Kunkoli bus stand appears to have become a white elephant. Despite having a bus stand complex, all the buses have been observed to stop outside, disrupting traffic. This has led to calls for authorities to take strict action and prevent buses from stopping outside. Here's more from our reporter Ramesh Naik Raut. आज आम्ही आसात ते कुंकळे आसात आणि आज तुम्ही पळयतात की कुंकळे ही ट्रॅफिक जाम जाले कडेन आसा ती खूप जाले कडेन कितलीशा लोकांक त्रास जाले कडेन आसा हांगा ट्रॅफिक जाम जावपाचे कारण म्हणल्यार ह्यो ज्यो बसी आसात ह्यो कदंबा बस स्टँडार वचना आसतना भायल्या भायर हांगा पार्क करतात हांगा पॅसेंजरांक येता आनी हेजे खातीर हांगा ट्रॅफिक इतली जाम जाले कडेन आसा दुसरी म्हणजे जाल्यार हे बसवाली भितर वचना आसतना ट्रॅफिक जाम करता ते जाले तेच बरोबर मुखार दोन जंक्शन आसा बाजारांक ह्या बाजारांक एकूय जंक्शनाचेर पुलीस आसात आनी केणी फार्मासी कडेन जे जंक्शन आसा थंय हांगा पुलीस ना म्हणटरेक हांगा सगळे कन्फ्युजन जाले कडेन आसा हांगा लोक मागतात की बेगीच्या बेगी आनी पुलीस वाडोवची म्हणून ऑलरेडी ह्या पुलीस स्टेशनाचेर स्टाफ कमी आसात तितून भितर आज हे न्यू इयर आनी त्याच बरोबर फाल्यां क्रिसमस हे जाल्ले कारणान चड लोड आयिल्ले कडेन आसा आनीक तितून भितर ह्यो बसो मदींच दवरतात हांकां म्हजी बस तुजी बस म्हणून उरले आमी हांगा हो जो कदंबा बस स्टँड आसा हो व्हायट एलिफंट जाले कडेन आसा कित्याक पांढरा हत्ती म्हण ते भशेन हांगा कोण वचनात आज तुमी आमच्या फाटल्यान पळयला सगळी बसी हांगा थांबतात आनीक मुखार वयता आनी आख्खे ट्रॅफिक जाम जाता आतां हें पळोवप कोणें हांगा ट्रॅफिक सेल जाय आसता पूण हांगा ट्रॅफिक पुलीस एक सुद्दां ना तुम्ही जर सगळे जर कुंकळे पुलीस स्टेशनाचेर जर माथ्यार मारले जाल्यार लोकांनी करपाक कितें आतां कितल्योश्यो एम्बुलन्स सुद्दां हांगा आडवून उरल्यो आमकां बरें दिसना हें सगळें दाखोवपाक पूण हेचेर खंय तरी ट्रॅफिक सेलान तरी हांगा उपाय काडचो आनी ह्यो बसी ज्यो आसात ह्यो भितर घेवच्यो आनी लोकांक रिलीफ दिवची म्हणून मागतात. The road from Dandewadi to Bali has become problematic due to its steepness, resulting in frequent traffic disruptions. Despite the presence of the Kunkolim bus stand, buses are often parked outside, further aggravating the congestion. This has led to public outcry, with locals demanding strict action to prevent buses from parking on the road and obstructing traffic. आज हांगा ट्रॅफिक जाम जाता कित्याक सांगपा म्हटल्यार हांगसर रोड नॅरो आसा आनी ट्रॅफिक चड जाल्यात आनी दुसरी म्हटल्यार क्रॉस रोड आसा हांगा जंक्शन एक मेन जंक्शन तशेंच मुखार केळी फार्मासी कडेन थंय एक जंक्शन आनी त्याच्या मुखार बस स्टँडार बसी सायडीक पार्क केले म्हणटकूच रोड ब्लॉक जाता ते बस स्टँडा भितर वचना बस स्टँडार भितर वचनात भितर घेतल्या ते रोड मातसो एक कंप्लीट फ्री जाता न्ही भितर घेवपाक सगळे कारणान प्लस हांगा बारीक बायक आसता क्रॉस जाता तितून आनी ट्रॅफिक जाम जाता कोण ती पेट्रोल पंपार गाडी भितर घेतल्यान ती रस्त्यार उरता प्लस म्हटल्यार डायरेक्ट ट्रॅफिक वचपाक मेळना त्या खातीर हांगा जाम जाता हेचेर हांगा आनी दोन आनी एक्स्ट्रा पुलीस मागोवपा जाय म्हाका सांगपा म्हटल्यार दोग जाण पावना हांगा म्हणजे इतली क्रॉस रोड आसा हांगा जंक्शन हय क्रॉस रोड आसा म्हणून हांगा त्रास जाता आज क्रिसमसाचे दीस आसात क्रिसमसाचे दीस मेन ते आनी संडे लोक फातर्पे येता वयतात तेच खातीर हांगा चड रस जाता आनी सकाळच्या आतां ट्रॅफिक आसा कंटिन्यू हांगा हे सर्वीस दितात तांकां च्या पिवपाक मेळना आजुनूय कंटिन्यू आसा तेंगेले त्या खातीर हांव मागता जाल्यार आनी एक दोन पुलीस एक्स्ट्रा मागोवचे ह्या सायडीच्यान आसा बाळ्ळी पावली आसा आनी ही आतां दानेवाडी पावलेली ट्राफिक दोन्ही सायडीच्यान ट्राफिक जाम जाल्लो आसा
पयलींचो हो रस्तो अरुंद आसा आनीक ह्या बस स्टँडार म्हणून बसी आहा त्यो भितर घेनात. ह्यो बसी हांगा पार्क करतात आनी पॅसेंजर घेतात त्या वटेच्यान त्यो पार्क करतात. पयलीं अरुंद आसल्या कारणान दोनूय सायडीच्यान ट्राफीक जाम जाता आनी हो बस स्टँड जालो हो पांढरा हत्ती जाला. हांगा भितर बसीच वचनात. तर ही आता कशी सुटावी जातली कित्याक जंक्शन कितले आसा कुंकळे? कुंकळे जंक्शन म्हळ्यार एक आमचो पयलींचो तो एक केपें वयतो रस्तो आनी हो असो ना. दोनूय जंक्शनाचेर हांगा पुलीस दवरपाक केनी फार्मासी कडेन मेन म्हणल्यार कितें आसा, क्रिसमस आनी न्यू इयर आसा, ट्युरिस्ट गोंयांत येयल्लो आहा. कुंकळे करीण फातर्पे करीण जात्रा आसा सद्या चालू आसा आनी थंय लोक मागणेचे लोक आपल्याले कोडी बिडी दिवपाक फातर्पा वयतात. दोनूय सायडीच्यान ट्राफीक आहा आनी पयलीं रस्तो अरून तेन्ना हांगा सगळे कन्सिस्टंट जाला. गव्हर्मेंटान ट्राफीक सेलान हांगा पुलीस कंपल्सरी दवरपाकच जाय. हे सारखे ना जाल्यार हे ट्राफीक अशेंच उरतले आनी एवरी संडे वो सॅटर्डे संडे असो प्रॉब्लेम जाता. म्हणजे आज चड जाला. आज हे सामको चड कित्याक पोलीस म्हणटा कांयच ना. दोग जाण थंय एकच हेजे कडेन दवरल्यात. हांगा सगळ्याक पोलिसांची गरज आहा, अत्यंत गरजेची. रमेश नाईक राउत, मनीषा जाधव and शिवानी सांगेलकर for Goa 365. It seems that lapses along Goa's border checkposts have become a serious issue. Liquor is reportedly being taken across the border without any checks whatsoever, leaving a lot to be questioned. Here's Sandeep Kamulkar with a report. गोयचे चेकपोस्टाचेर जे पोलीस आसा ते पोलीस सारके गाडयो चेक करिना आनी तेका लागून हांगासरलो सोरो आसा तो सोरो महाराष्ट्रान धरलो वयता आनी आमच्या गोंयच्या पुलिसांक तो मेळना. आतां हे बॉर्डरीचेर ते बी अशें करता की कितें तरी फुडें दवरता. आतां त्या दिसा पुण्या धरला, बेळगांव धरला, तेंच्यांनी एक व्हडली ट्रेक केली की फुडें फाटीं हें दवरप आमचे मेडिसीन दवरप आनी मदीं सोऱ्याच्यो बाटल्यो दवरप. आतां इतले डिटेलान काय गाडयेन चडोवन कोण पळयना हें तेंकाय खबर आसा आनी ते सगळे जेन्ना तेंचे स्ट्रेटीनी गेले काय तेंचे पुलीस ते धरता. मागीर प्रश्न पडटा की आमच्या बॉर्डरीचेर आमचे पुलीस कितें करता. आमी खूब फावटी पळयल्या चेकिंग तेंची आसता ती ओवरऑल अशी रेस्टलेस आसता की म्हणजे करपाक जाय म्हूण ते ड्युटी थंय करता. खरी म्हणजे खरी ड्युटी आसा की जर टायर पळयले तेंचे, गाडी पळयली काय हरशी कळता की ह्या गाडयेन वजन आसा काय ना. इतले खबर आसतना त्यो गाडयो सोडल्यो वयत्या आनी तेका लागून ह्यो महाराष्ट्रान गेल्यो का महाराष्ट्राचे पुलीस तेंचे टायर चपलले आसा ना चपलले आसा हेतूंतल्यान ते सोदून काडटा आनी तांकां धरता. आनी होच सोरो आमचो गोंयचो महाराष्ट्रान कर्नाटकान तांकां मेळटा, तेंच्या पुलिसांक मेळटा, आमच्या पुलिसांक मेळना. Social activist and congressman Sanjay Burde met with the North Goa deputy collector to seek answers on the issue. Here's what he had to say after the meet. आम्ही आज डेप्युटी कलेक्टर जो पेडणे तालुक्याचो जबाबदारीचो मनीस कलेक्टर हेजे कडेन येयल्ले की पेडणे तालुक्यात जी आमची गोवा बॉर्डर जी आसा पत्रा देवीचे थंयसून जे गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आसा गव्हर्मेंटाची ऑफिसां जी आहा थंयसर गाडी चेकींग करपाची भितर गाडी येतात आनी भायर कितले वयता तेका बद्दल ताका आमी निवेदन दिवपाक येयल्ले. तेन्ना निवेदन दिता आसतना तेणी पयलींच म्हाका सांगलें डेप्युटी कलेक्टराक की तूं पर्सनल येवं शकना, एक खंयचें ऑर्गनायजेशन घेवन येवं शकता म्हणून. मागीर ताका हांवें क्वेश्चन केलो की पर्सनल एक हांव गोंयचो सिटीजन हे नात्यान जे गोंयान जे कितें चालू आसा कितें गोंयांत चालू आसा ते प्रमोद सावंत सरकार हो एकदम न्हिदलेलो आसा. तो फक्त इव्हेंट करपाक तेतून मग्न आसा. आनी काल एक शॉकिंग न्यूज म्हणजे एक्चुअली शॉकिंग न्यूज न्हीच न्ही, हे BJPच्या सरकारान ते कांयच कशें जाला तांकां एटॅक बी कांय येना, लो प्रेशर ना आनी हाय प्रेशर ना. शॉकिंग न्यूज म्हणजे कितें जाला, काल एक पुण्या खेड गोंयांची गाडी व्हेहिकल जी वयतात हांगासून जे ट्रान्सपोर्टेशन जे जाता तितून मेडिसिनची गाडी हे फक्त लेबल मेडिसिनचे प्रिस्क्रिप्शन धरला आनी गाडयो पळयत जाल्यार मेडिसीन जे ट्रक जो आसता ट्रकाच्या फाळक्याच्या फाटल्यान गाडी उगडटा आसतना चेकींग करता आसतना ते फक्त फाटल्यान मेडिसिनची बॉक्सां फाटल्यान दवरता आनी मदीं सोरो धरला, सोऱ्याचे बॉटल्स धरले आनी सोऱ्याचो व्हॅल्यू 82 लाख रुपया. जर गोंयचे गव्हर्मेंटा कडेन गाडयो चेकींग करपाक आमच्या गव्हर्मेंट ऑफिसरां कडेन कसले तर तेंचे कडेन कांयच हें ना, कसलीच मशिनरी ना, तेन्ना हांव हितून अशें म्हणटा की गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आसा तितले एक्यूज ना, पण गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जो प्रमोद सावंत जो आसा प्रमोद सावंता कडेन एक्सायज डिपार्टमेंट आसा
आणि पोलीस डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा. ही दोन्ही डिपार्टमेंट तेजे कडेन असल्या कारणान जे गव्हर्मेंट ऑफिसर चेकिंग कितें करतले. गोंयाच्या बॉर्डरीन जे पोलीस भाव जे काम करतात, RTO काम करतात, एक्साइज डिपार्टमेंट जे काम करतात, हे न्हिदल्या. Sandeep Kamolkar, Manisha Jadhav and Sangeeta Oli for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. As tourist season peaks, the Kalangut Panchayat is addressing traffic congestion with road widening and traffic arrangements. With New Year's Eve approaching, the Panchayat aims to have these measures in place by the 25th. Nitiksha Gaonkar brings you the full story. कळंगुटे सध्या ट्रॅफिक कंजेशन बरेच जावपाक लागला. बिकॉज नोव्हेंबर डिसेंबर म्हयन्यान गोंयांत चडशे ट्युरिस्ट भोंवपाक येता. कलंगूट ही बीच लायन एरिया आणि ह्या वटेन चडशे ट्युरिस्ट जे आसा ते बिचाचेर भोंवपाक येता. आमी हांगा पळोवपाक शकता की कलंगूट ही जी एरिया आसा हांगा आमकां चडशे ट्रॅफिक पळोवपाक मेळटा आणि हांगासर जे रोड आसा हे अशीर आशिल्ल्या कारणान हांगा चडशे ट्रॅफिक कंजेशन जाता. बिकॉज ट्युरिस्ट बसीस येता आणि इतलो फ्लो आसता हांगा ट्रॅफिकांचो की हांगा चडशे ट्रॅफिक जाता आणि ह्या खातीर हे ट्रॅफिक हांगा चड जावचे न्हय म्हणून जे कलंगूटचे सरपंच आसा जोझफ सिक्वेरा हांणी हांगासरले जे रोड वायडनिंग आसा जे डॉल्फिन सर्कल आसा थंय रोड वायडनिंग करपाचो निर्णय घेतला. बिकॉज जेणे करून रोड वायडनिंग केल्या उपरांत हे जे ट्रॅफिक आसा ते हांगा जावचे ना आणि जेणे करून ज्यो ट्युरिस्ट व्हडल्यो बसी आसता तांकां टर्न मारपाकूय खूब प्रॉब्लेम जाता त्योय जावचो न्हय म्हणून हे हांगा रोड वायडनिंगचें काम हांगा करपाक स्टार्ट केला. रोड वायडनिंग करता ट्युरिस्ट सिजन येयल्लें आसा सो कलेक्टरान आमकां ऑर्डर दिलेली आसा थोड्यो ज्यो आतां फेज वायज येता. कलेक्टरान एक ऑर्डर दिलेली आसा नो पार्किंग सगळ्याक वन वे आहा आणि एक हा हेवी व्हेकल नॉट टू अलाव इन कलंगूट विलेज. सो तांकां आमी बस स्टँड कशें बोर्ड केवडाचेर केल्लें आसा बोर्ड मारलेले आसा तितूर सगळे सवलती सगळ्यो दवरलेल्यो आसा. सो ते एक प्रॉब्लम जालो. हांगा आमकां सदांच प्रॉब्लम जातालो जंक्शनाचेर. आतां रस्तो वाडयला आमी पंचायतीन आणि जे कितें खांबे आसले ते शिफ्टिंग केल्या एट द पंचायत कॉस्ट आणि हे सगळे करता ते आमी सगळे पंचायत करता. हे सगळे लायक फावंटन पोत्तून आमी ते आदी मोडलेले ते आमचे डॉल्फिन सर्कल ते आमी पोत्तून बांदता आतां आणि पोत्तून आमी डॉल्फिन सर्कल घालता आणि हांगासर स्मूथ फ्लो ऑफ ट्रॅफिक जाय तितून आमगे सगळ्याचो हेल्प मागलेलो आसा. आमच्या सराचो पयलो PI नार्वेकाराचो मागीर PWDचो मागीर PI कलंगूट आणि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे सगळ्यांनी आमकां बरो हेल्प केल्लो आसा. सो आमी सगळे चिंता की हे फावटी कलंगूट ट्रॅफिक जॅम जावंक जायना म्हणून. आमी तशेंच आतां एक जेरल जंक्शन म्हणून आसा भितर. सो ते जेरल जंक्शनाची आमी जो एक खांबो आसलो तो मोडला भितर ते मातशें आर वाडला. ट्रॅफिक मुवमेंट कसो जाता तो पळयतले आमी 2 दिसांनी आनी भितर आमी हाय मास लॅम्प घालतले फ्रॉम द पंचायत फंड. हे सगळे आमी नोटिफिकेशन ह्या पंचायत लेवल करता कित्याक हे भितरूय आमकां व्हडल्यो बसी टर्न मारूंक मेळनासल्यो. कदंबा ज्यो एअरपोर्टार वयताल्यो त्यो शॉर्टकट मारताले आनी एक्सिडेंट जाताले. सो त्या पासत आमी लोकांक रिक्वेस्ट केलो लोकांनी आमकां हेल्प केलो की आमचे तेंची प्रॉपर्टी तेंगे दिवपाक रोड वायडनिंगान. आनी आनीक व्हडलो प्रॉब्लम आसा प्रॉब्लम सॉल्व केल्लो आसा. तेच्या फुडें आनीक जंक्शन आसा तितर कितले 6 रस्ते जाता. सो आमी तितर एक 1 वे केल्ली आसा. तितर व्हेकल कमिंग फ्रॉम गावरावाडो इट इज 1 वे आणि कलंगूटसान गावरावाडो वयता तितर ते नो एंट्री म्हणून दाखयल्ले आसा. त्यो ह्यो आमच्यो कलंगूट सान गावरावाडो वयता तेन्ना ती स्टेट वयतली आणि गावरावाडोसान कलंगूट येता भितर ती रायट सायडीक वयतली लेफ्ट सायडीक वयतली. सो हे ट्रॅफिक मॅनेजमेंट आमकां सरांनी दिलेलें आसा. ते आमी पयले 2 दीस आतां मॉनिटर करतले आनी फ्रॉम 25th ऑनवर्ड वी विल इम्प्लिमेंट द सेम. नितीक्षा गावकर, सुभाषिश गोवेकर, निखिल जल्मी for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. The weather over Goa is expected to remain relatively stable with dry conditions likely to prevail into the new year. Minimum temperatures too have taken a dip, now hovering around the 20-degree mark. Here's more on the weather. The weather forecast for the next week indicates dry conditions over the region.
In North Goa, including cities like Panaji, expect dry weather from the 24th to the 30th of December. There may be some haze or shallow fog at isolated places on the 24th and 25th of December. In South Goa, a similar trend is expected with dry weather prevailing from the 24th to the 30th of December. Maximum and minimum temperatures across both districts are likely to be around 34 degrees Celsius and 21 degrees Celsius respectively. Dry weather, some haze fog on 24th and 25th. No large change in minimum temperatures for the next 2 days. Fishermen warning strong winds on 24th and 25th December in the Comorian area. Maximum and minimum temperatures on Monday 34 degrees Celsius and 21 degrees Celsius respectively. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa365 TV. We wish all our viewers a Merry Christmas. Be sure to drive safe, take care and keep watching Goa365.